की ज्यांनी फायदो घेतिल्लो आसा त्या लोकांचे म्हणणे आहा कोंकणी काम जालें वयसलें अशे बरेचशे जावन आसात. बरेचशे जाणांनी आपल्या वैयक्तीक फायद्या खातीर समाजाचो वापरूय केल्लो आसा. पण जे वेळाचेर भायर जे वेळाचेर आंदोलनां केल्ली जातात त्या वेळाचेर बरेचशे टिकाय आमकांय सहन करचे पडटा. आमकां कित्याक सहन करचे पडटा? प्रकाश वेळीक म्हणू नाकात, आमचे आदरणीय आमदार म्हणू नाकात, हांव म्हणू नाकात, आमी एक राजकारणांतल्यान मुखार आयिल्ले मनीस ह्या हेजेर पाविल्ले आसात. आनी जे वेळाचेर हें आंदोलन जालें ते वेळाचेर त्या आजचे जे तरणाटे जे आसात, युवक जे आसात, ते युवकांक मिसगायड करपाचे बरेचशे जाण प्रयत्न करतात ज्यांनी ह्या आंदोलनात केन्ना सहभागात जाले ना, केन्ना एक फुलदाची पाकळी किंवा एक कुस्कूट भर योगदान दिलें ना. हे लोक बरेचशे आजच्या तरणाट्यांक आज वेगळ्या मार्गान किंवा वेगळ्या दिशेन व्हरपाचो प्रयत्न करतात. आणि कितें चल्लां म्हाका दिसता म्हजे ह्या कारकिर्दीन ज्या वेळाचेर ह्या समाजा कडेन आमी जोडिल्ले आसात आनी केन्नाच खंयच्या एका नेतृत्वाचेर केन्ना उलयले ना. म्हाका दिसता का फाटल्या ह्या रवींद्र भवनाक हांवें बरेच मातशें भाशणूय केल्लें आशिल्लें, बरेचशे जाणांक जळजळटूय जाल्लो आशिल्लो, जळफाटूय जाल्लो आशिल्लो. आनी म्हणूनच एक गोष्ट आमी लक्षांत सोदतात की हांव जो हांगसर जो पाविल्लो आहा किंवा गणेश बाब गांवकर जो पाविल्लो आसा किंवा प्रकाश वेळीपाची जी कारकिर्द जी आसा ती ह्या आंदोलनाचो फायदो केन्नाच घेतले ना आनी केन्नाय जालें ना. हें वारंवार हांव ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी सांगपाची गरज आसा. कारण जे वेळाचेर हें आंदोलन जालें 2011 आनी तेजे वेळाचेर 2012 जे वेळाचेर निवडणूक जाली त्या वेळाचेर त्या निवडणुकींतल्यान जैतिवंत जाल्लो फक्त एकटोच आसा तो म्हळ्यार गणेश बाब गांवकर. प्रकाश वेळीपान ह्या आंदोलनाचो फायदो घेतले ना. उलट जाल्यार आंदोलनाक फायदो घेवन प्रकाश वेळीपाक नुकसान जाल्लें आसा. कारण प्रकाश वेळीप आनी गोविंद गावडीन निवडणूक लढयलेली आशिल्ली. हेजो अर्थ आमकां त्या आंदोलनाचो जो वापर जो केलो अशें म्हणून जी आज टिका जी करतात पळय तांकां म्हाका सगळें सांगपाचें आसा की बरेचशे आजच्या युवकांक खबर ना 2012चो इतिहास कितें घडिल्लो आनी कितें ना घडिल्लो. पूण एक विशय आमी लक्षांत दवरून घेतिल्ले आशिल्ले, टिका करणारे खूब जाण आसा आनी क्रिटिसिजम यू ऑलवेज टेकन इन टू द पॉझिटिव्ह वे. आनी म्हणूनच आमी एक गोष्ट आमी लक्षांत घेतात की आमी प्रामाणीकपणान ह्या आंदोलन मुखार व्हेल्ले आशिल्ले कारण ह्या समाजाचेर जाल्लो अन्याय, ह्या समाजाचेर जाल्लो अत्याचार आणि या समाजात फक्त आपल्या राजकीय फायद्या खातीर प्रत्येक सरकाराने वापरलेलो आसा ह्या दृष्टिकोनातल्यान आमी त्या आंदोलन पेटयलेलें आशिल्लें.